चे संगी भी जाता आंका सामान चलता ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत्म करतलो तासो सांगा तंका दीता देवीक मोगासू ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत्म करतलो ताचो सांगा तमका दीता वांटो देवीक मोगासू काकुलताची के मोती सो दरियो तो बेची कप्यान पटलून भरता आपल्या श्रद्धा नाणयता पापा दिता तांका ओपून कुर पेशेल्या नेटयता तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता बापा दिता तांकां ओपून कोर पेशेल्या मेटयता आपले स्रत्मास तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता गालिस्ता जेजूसोम्या सस्ना धर्म करतल्या पानताव साहेबा तुझो उपकार सरपण करताव नामस्कार सातू आमचो इश्या सोसरा जातस काबारी निर्मी आमी भोगूंक तुका प्रभागी सरकारी सातो आमचो इश्ट्या सोसरां जीण ही जातस काबारी आमी भोगूंक तुका रूप्रभागी सरगाई भोमुगाळ बाबा भयणी राव जून म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आज आनी ह्या सांजेच्या वेळार थोडो वेळ सक्रमेंतांतल्या जेजूचें आराधन करूंक आमी हांगासर आसा हो म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिल्लो म्हयनो जावन आसा जेजूचें पवित्र काळीज ताच्या मोगाचें ताच्या काकुळतेचें ताच्या बोगसाण्याचें संकेत आनी आज आमी इगर्जेक येवन हें आराधन चलोवन व्हरूंक साध्य जायनातल्यारी आमच्याच घरांनी रावून सक्रमेंतांत हजर आसल्या जेजू सोवें थोडो वेळ आमी करचिया
आम्ही सर्व खंयसर असल्यारी एक गिडीभर मौनपणे आमचे दोळे दांपून सक्रमेंत आसल्या सक्रमेंतांत हाजर आसल्या सोम्यासो उडास आमी काडया. सक्रमेंतांत हाजर आसल्या जेजूचें रूपणें आमच्या दोळ्यां मुखार आमी हाडया. सोम्या समोर दिंबेर पडोवन थोडो वेळ मौनपणी आमी ताका नमस्कार करया. ताका आमी आराधन करया. ताका आमी होगोळसया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी जय जय म्हणया. ताजी स्तुती आमी गावया. फाटल्या दिसांनी ताणें आमचेर ओतल्या सर्व आशिर्वादां खातीर ताका आमी अर्घां दिवया. विशेष जावन ह्या कठीण मारेकार दिसांनी आमकां ताणें ताच्या विचित्र मोगान राखून व्हेलां. कश्ट भिरांत आमचेर आमचे बोवारी आयल्यारी ताज्या मोगान ताणें आमकां निवारलां. मौनपणी दिंबेर आसून सोम्याक आमी आतां आराधन करया. नमस्कार करया. मोगाळा सोम्या, ह्या संजेच्या वेळार तुजे सवयेन थोडो वेळ कुटसूंक आमी हांगासर हजर आसाव. ह्या संवसारांत तूं मनीस जावन आसतना सबार तरांचो लोक सबार कारणां खातीर तुका मेळोवंक आयिल्लो. सबार जण पिडेस्त तांच्या पिडेंत हांव न्हू सुटका जोडूंक आयिल्लीं जाल्यार सबार जाणां तांच्या कश्टांत हांव न्हू सुटका लाभोंक तुजे लागीं आयिल्लीं. सबारशीं तांची कंत बेजाराय घेवन तुजे तावन सवका साय जोडूंक आयिल्लीं. सबार जाणां तुजे शिकोवन तुजें उतर आयकूंक आयिल्लीं. मतेवाच्या वांजेलांत इकराव्या स्वर अठ्ठावीसावी वळ तुवेंस तुका सोदून आयिल्ल्यांक तुवें म्हणलें, येया म्हजे सरशीं आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मुगळा सोम्या, आज ह्या सांजेच्या वेळार आमी तुजे समोर आयल्या तुजे तावन थोडो विशेव मागोन. ह्या दिसांनी सगळ्या संवसारार आमच्या देशांत आमच्या गांवांत कोवीड 19 ही पिडा आयिल्ल्या वरवीं सगळो संवसार एका तराच्या भिरांतेन आसा. आनी ह्या वेळार सोम्या तूं आमकां आपोवणें दिताय, येया म्हजे सरशीं आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. येया म्हजे सरशीं आनी हांव तुमकां धैरान भरतलो. येया म्हजे सरशीं तुमकां म्हज्या मोगाच्या वेंगेंत हांव धरतलो.
हे या मुझे सरशी सवकस आई गया म्हणल्या उतरांनी तूं आमकां आपयताय जुवांच्या वांजेलांत सवो अध्याय साठ आनी सातव्या वळींत तुजी शिकवण आयकून सभार जण ही शिकवण विपरीत झाली कोणाच्यान हें आयकूंक जायत म्हूण सांगून सभारशीं तुका सोडून वेता आसतना तुज्या शिसांक पळोवन तुवें सवाल केल्लें तुमी वचोंक सोदतात गी त्या वेळार पेद्रून दिल्ली जाप सोम्या आमी खंय सर वचों तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची सोम्या ह्या भिरंतेच्या दिसा ह्या घडये ह्या दिसांनी ह्या कांतांच्या वेळार भिरंत खाऊ जेणी आमकां भोगता आसतना सोम्या आमी कोणा सरशीं वचों आमच्या मतीन सवालां येतात भिरंत आमकां लागता ही पिडा म्हाका लागत गी म्हज्या कुटुंब कसलेय अवघड घडत गी हाचे वरवीं कितें जायत मुखले दीस कसले जायत म्हणली भिरंत काळजांत उपजत आसतना सोम्या पेद्रून उचारली तिनस उतरां भावार्थान आनी बरवशान आमी उचारतांव सोम्या कोणा सरशें वचों आमी तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुजे शिवाय आमकां कोण आसा कोण आतां आमकां बुजवण मेळत कोण आतां आमकां कुमोक मेळत कोण आतां आमकां आदार मेळत आमी सर्वां एकाच दोणीर एकाच तराच्या वादळाक संपडलेल्या आसता हरियतल्यांच्या आमच्या जिनेन हरियतल्यांच्या आमच्या कुटुंबांत खंत बेजाराय आसा जाल्ल्यान सोम्या कोण आसरशीं आमी वचों तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां आमकां बुजवण दिवची तुजे लागीं आसात उतरां आमकां धैर्य दिवची आनी तुजो संगात आमकां ह्या पिडेंत आवन संपूर्ण तरान राखून व्हरचें तुजे लागीं आयिल्ल्या लोकांक पळोवन सोम्या तुका बरमत दिसली दोन तीन दीस विशेव घेनासतना पोटाक घेनासतना तुज्या फाटल्यान ती आयिल्ल्या वेळार तांकां पळोवन तुका बरमत दिसली तुज्या शिसांक तुवें म्हळें ह्या लोकांची म्हाका बिरमत दिसता अजाप कर्ण तांकां तुवें दादोशी वाटलें तुका सोदून आयिल्ल्यांक कोणाय की तूं खाली हातांनी फाटीन धाडिनाय सोम्या पिडेस्त आयिल्ल्या वेळार तांकां आपोवन तुवें गूण केलें जाल्यार तुजें उतर आयकून जिवितांत मार्गदर्शन जोडूंक आयिल्ल्यांक तुवें सर्गींची जाणवायेची शिकोवण दिली तुजो संगात आशेवन आयिल्ल्यांक तुजो संगात तुवें दिलोय नेणट्या भुरग्यांक घेवन आयिल्ल्या त्या आवयांक तुवें लागीं आपयलें शिसांनी तांकां आडवरल्यार लागीं आपयलें तांच्या भुरग्यांक तुवें वेंग्यान घेतलें तांकां पटलून धरून तुवें आशिर्वाद दिलोय मुगाळा सोम्या ह्या तुज्या उतरांचेर आज ह्या संजेर आमी बुरवसो दवरनो आमी तुजे समोर आसाव तुजी तीं उतरां
हाँ तुमका सवका साय दितलो, हाँ तुमका बुजुर्ण दितलो, हाँ तुमका धैरान भरतलो। तुझे ते आसात उतरां सुमया सासनीक जिवीताची, ही तुझे भरवसो दिवचे उतरां आयकोन सुमया आमी तुझे मुखार हाजर आसाव, दिंब्यार आसाव। आनी ह्या वेळार सुमया सगळ्या संवसारार हजारांचो हजार लोक इगर्जेन जावंक पुरो, ल्हानच्या कोपेलांनी जावंक पुरो, पूण तांच्याच घरांनी जावंक पुरो दिंब्यार पडोन तुका आराधन करतात। आनी ह्या वेळार सुमया तूं सर्गी बापाच्या उजव्याक बसोन आसाय, आनी थंय सर तुजे तुजे समोर आसले ते देवदूत आंज बडवे, राखण बडवे, महिमा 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 म्हणून तुका आराधन करना सात। नितळ जाल्ले आत्मे, सांत भक्त सगळे तुजे समोर आसून तुझ्या मुखा मळाचो परजळ प्रकाश पळोवन संतोष पावन तीं तुजी महिमा गायतात, तुका आराधन करतात। ह्या सगळ्या पवित्र जम्या सवे मेळोन सुम्या आमी तुका आराधन करता, आमी तुका होगोळ सिता, आमी तुका दिन वाचता। दोंगर सोडून वेळ आपलो
setan tumpar, opnam tumpar, baktin tumpar. Karadankar, setan tumpar, opnam tumpar, baktin tumpar. Karadankar, bapa. पवित्र वस्तूं तू तुमको रोज हजार आसाय म्हणून आमी सत्मंताव आमी बुरवस्ताव आमी पातयेताव आमचे खातीर आनी आमकां मेळच्या खातीर भोव अस्कत जावन ह्या उंड्याच्या रुपार तूं हजार आसाय आमच्या की कालतो आमच्या की ल्हान आनी आमच्या की किरकोळ तूं दिसताय मामा मनशां सवें संवसाराच्या अखेरे पर्यांत आसच्याक आनी एक पावटी दळभारान आनी वैभवान आमकां मेळोंक येता पर्यांत ह्या पवित्र वस्तूंत तूं उंड्याच्या रुपार तूं तुका ससादार करताय सुम्या आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमच्या मतीन सवालां येता आसतना आमच्या जिणेंत घुसपट जाता आसतना आनी विशेष जावन ह्या दिसांनी एका तराची भिरांत खावचिणी आमकां भोगताना दिसान दीस संवसारार ही पिडा विस्तारलेली आयकत आसतना थंय हंगा सबार जाणांक ही पिडा लागल्या विशेष जावन आमच्या देशांत सवाय 2 लाखांच्या की चड लोकांक ह्या दोस ही पिडा लागल्या लगलगे 5,500 की चड लोक मरण पावला संवसारार सबार लाख लोक कसटोन आसा हे सगळें चिंता आसतना सोम्या एका तराच्या भिरांतेन आनी बांदपासान आमी आसा फाटल्या लागीं 2.5 म्हयन्यांत हांव न्हू आमची जिणी भिरांतेची कवजणीची जाल्या खंय वसूंक ही आमकां भिरांत लागता कोणाक मेळोंक ही आमकां भेन दिसता आनी मुखार कितें जायत कितें घडत म्हणून आमकां भेन दिसतना सबार तराचें सवाल आमच्या मतीक येता आसतना थोडे थोडी आमचो भावार्थी दंडळटना तूं कित्याक अशें करूंक सोडताय म्हणलें सवाल ही आमच्या मतीक येता आसतना सोम्या आमी भियेता हांव पूण सोम्या ह्या कश्टांच्या दिसांनी
तूं आमचे सव्या साये ह्या भिरांतीच्या दिसांनी तूं आमचें जतन घेताय संवसाराच्या अखेरे पिळ्यांत हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण तुवें बसायल्लें आनी ते बसावणी तूं जारी करनासाय तूं आमचें सवें आसाय सुम्या तूं आमचें सवें नातलो जाल्यार आमच्या दिसांनी की कश्टांचें जातें नाय म्हणून आमी पातयेतांव आमी बरो आसतांव आनी ह्या वेळार सोम्या आमचे दीस फाटले अडेज म्हयन्याचे कश्टांचे जाल्ले जाल्यार थंयसर सभारतराची बेसांवांय आमी जोडलेली आसात तुज्या आशिर्वादां आमकां मेळिल्लीं आसात तुजी कृपा तुजो मोग तुजो सांगात आमी भोगिल्लो आसा आनी ह्या सर्व संतींक सोम्या आमच्या काळजांत धांवन आमी तुका अर्घां दिवंक आशेता सोम्या बाजण कोडकार तांची जिणी कश्टांची जावन आसली एक सुरपणाची जावन आसली लजेची जावन आसली तुका पळोवन तांच्या जिवितांत बरोसो उदेलो तुज्या पांयांक पडोन ताणें तुजे कडेन मागलेल्या वेळार तुवें तांकां 10 जाणांकी गूण केल्ले पूण त्या 10 जाणां पैकी एकलो मात्र तुका अर्घां पाठोवंक उपकार भोंवडोवंक पाठी आयिल्लो सुम्या ह्या दिसांनी आमच्या जिनयेंत आयिल्लीं मोडांच पळोवन आमी रावल्यार आमी आनीक निराशे जातले हांव पूण ह्या सर्व मोडां मदें तवळ तवळ सुर्याचीं किरणां म्हणजे तुजीं आशिर्वादां आमी भोगल्यांत ह्या खातीर आमी तुका अर्घां दिवंक आशेता सुम्या तुका होगळाप दिवंक आमी आशेता तुका दिन वाचता कित्याक तुवें आमकां सोन सोडूं नाय तुवें सांगिल्लें अनाथां बरी हांव तुमकां सोडिना तुज्या पवित्रत्म्याच्या बळान शक्तेन तूं आमकां राखून आसाय आनी तूं पुनर्जिवन क्रिस्त आमचें सवें सदांच आसाय हे सर्व तुज्या आशिर्वादां खातीर आमी तुका अर्घां दिवंक आशेता सुम्या मुगळा सुम्या आमी तुका अर्घां दिता आमच्या पापा साहिबाक तुवें राखून व्हेल्ल्या खातीर संवसारार तुज्या भुरग्यांचें मुखेलपण तो घेता आसतना ह्या कठीण बियांच्या वेळा तुज्या भुरग्यांक धैरान भरोवंक तुजी विशेश कृपा तुवें ताचेर धाडिल्ली आसा त्या पासत आमी तुका अर्घां दिता सुम्या तुका आमी अर्घां दिता सर्व कार्डिनल आनी बिस्पां पासत तांच्या तांच्या दियेसिजींत तांच्या तांच्या प्रांतांत ह्या कश्टांच्या दिसांनी तांणी मुखेलपण घेवंक तुज्या भुरग्यांचें जतन करूंक
तुवें तांकां आदार दिलाय. सुम्या आमी तुका अर्घां दिता. हांव तुवें विंचून मागलेल्या सर्व याजकां खातीर, धार्मीक भावा भयणी खातीर, कित्याक तांचे मुखांतर ह्या दिसांनी इगर्जेंत उंडो मोडन तुज्या भुरग्यांची आत्मिकतान बगोवंक साध्य नाटल्यारी हेर सभार शारितीनी तुज्या शिळयांची जतन घेवंक तुवें तांकां आदार दिलाय, मार्गदर्शन दिलाय. सुमी आमी तुका अर्घां दिता. ही पिडा विस्तारिनासे योजना घालूंक सर्व राष्ट्रांच्या मुखेल्यांक फुडाऱ्यांक तुवें जाणवाय शाणेपण दिल्ली आसा. सुमी आमी तुका अर्घां दिता. ह्या पिडे वरवीं लोक कश्टांत आसतना दोतेर, नर्सां, अस्पत्रेचे शिबंदी तांचो जीव रिस्केर घालना म्हणल्या बरी तुज्या पिडेस्त भुरग्यांची सेवा साखरी करनासात. उरतो त्याग आनी सॅक्रिफीस सोम्या तांचो सांबाळ, तांकां मेळचे पयशे चिंतिनासतना ह्या कश्टांच्या वेळार आपणें एक जीव कसो वांचव्यत म्हणून चिंतून दीस आनी रात आपल्या कुटुंबांतूनय पयस रावून आपणाक ही पिडा येता म्हणलें कळीत आसूनय तुज्या भुरग्यांची पिडेस्तांची सेवा तुवें करूंक तांकां आदार दिलाय. त्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. हांव सोम्या ह्या दाखतेरांक, नर्सांक, सबार जाणांक ही पिडा लागलेल्या वेळार तुवें तांकां आपण गूण केलाय. तांच्या कुटुंबाचो त्याग विशेष जावन आसा सोम्या. तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक धैर्यान तुवें भरिल्लें, गरजेचो आदार तुवें तांकां दिल्लो आसा. ह्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. हांव सोम्या सुम्या आमी तुका अर्घां दिता. सवार जाणां पिडेस्तांक तुवें आपण गूण केलाय. एक सुरपणांत आसतना तूं तांच्या सांगात आसुल्लोय, तांचे दुखां तुवें पुसल्याय, तांकां बुजवण तुवें दिल्याय, धैर्यान तांकां भरलाय आनी तांकां गूण करन तांच्या घरा, तांच्या कुटुंबाक तुवें पाटीन धाडलाय. सुम्या सबारशी कितेंच प्रयोजन जावन आसतना मरण पावल्या आसात लाखांनी. मुगळा सुम्या तांच्या त्या निमाण्या घडये पूण तांच्या सांगात आसुल्लोय म्हणून आमी बरू आसता. तांच्या मरणाच्या घडये तांच्या राखण बडव्या मुखांतर तांकां सांगात दिवन तांचो आत्मो तुवें सर्गी तांचे खातीर तयार केल्ल्या त्या कुडांत आपोवन व्हरून थंयसर तांणी बिडार करूंक तुवें तांकां फावो केलाय. तांच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुवें बुजवण दिल्याय. त्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. हांव सुम्या आमी तुका अर्घां दिता. हांव सुम्या ही पिडा विस्तारिनासे सबार तरांनी वावर केल्ल्या दाखतेरां पासत आनी हेर सबार स्वयंसेवक मुखेल्या पासत मुखेलपण घेतिल्ल्या पासत तांचो जीव रिस्केर घालन तांकां तूं ही पिडा येता म्हूण कळीत आसूनी दीस रात म्हणल्या बरी त्या वतांत कठीण हव्यांत तीं वावर नासलीं.
सुमिया ह्याच वेळार लेतमेत नाकलो लोक कश्टांनी पडलो घरांत हांवन पयस कुटुंबांत हांवन पयस घरा भितर चार वणोदी भितर साबार जाणां काम येयलीं तांच्या घरांत हांवन पयस आसून वाटेर सांपडलेलीं पोटाक नासतना पियोंक नासतना कश्टांत आसलीं सुमिया तुवें तांची बिरमत पावली तूं तांच्या सांगात आसुल्लोय साबार जाणांक साबार तरांनी कश्ट आयले जाल्यार साबार जाणां मरण पावलीं आमकां कळीत ना सुमिया कित्याक कशें जालें पूण तुजें योजन कितें तें आमकां कळीत ना एक संगत आमकां कळीत आसा की ह्या सर्व संगतींनी तूं आमचे कडेन कितें गी सांगताय कितें गी तूं आमचे कडेन उलयताय तुका मेर्गान दिता हांव सुमिया ह्या पिडे वेळार हजारांच्या हजार लोकांक बावार्थान शळिल्ल्यांक तुज्या सवळेतावन तुज्या मोगांतावन पयस आसल्यांक तुवें तुज्या गोपांत पाटी अशें केलां मुगळा सुमिया ह्या कश्टांच्या वेळार हजारांच्या हजार लोकांच्या काळजांत बरें मन तुवें घाल्लें एकामेकाच्या गरजांक पावोंक एकामेकाक कुमोक करूंक एकामेका खातीर त्याग सॅक्रिफीस करूंक कश्टांत आसल्यांची बिरमत पावोंक तांकां आदार दिवंक तुवें आमकां एक अवकाश दिल्लोय आनी ह्या वेळारय तूं आमचे सव्या सोरूं तुवें हें चलोवन व्हेल्लें सुमिया ह्या दिसांनी गरजेक येवन तुजें उतर आयकून कुंभाराच्या रुपार तुका आमच्या काळजांत घेवंक भाग नातिल्लें तरी हेर सबार रितीनी आमचो भावार्थ दृढ करूंक तीर दवरूंक तुवें आमकां आदार दिलाय त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता हांव सुमिया त्या कश्टांच्या वेळार दिसपट्टो ग्रास तुवें आमकां दिलाय परगांवांत कश्टांत आसल्या आमच्या मोगाच्यांक तुवें सांबाळणे वेलाय मुगळा सुमिया एकामेका बुजवण धैर दिवन आमी आसतना तुमचो आमचे कडेन उलयल्लोय आनी तुमचो आमचे सगळें आसुल्लोय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता हांव सुमिया आमच्या हातांत हांव जावचें कितेंय बरेंपण आमी हेरांक करूंक तुवें आमकां आदार दिलाय त्या पासोती आमी तुका अर्गां दिता मुगळा सुमिया कश्टच मोडच आमी पळोवंक गेले हांव जाल्यार आमी चड आनी चड निराशी जाता पूण ह्या कश्टांच्या वेळार ह्या निराशेच्या वेळार तुवें आमकां केल्लें बरेंपण आमी नियाळत आसतना आमकां एका तराचें धैर्य जाता एका तराची बुजवण आमकां मेळटा आनी ह्या घडये सुमिया आमी सगळीं सांगाता मेळोवन गांधीता उपकार जेजू
वर्साचे आमकां निसावन चड कश्टांचे जाल्ले हें वर्स सुरू करता आसतना आमी आमकांच तुका समर्पण दिल्लें. ह्या वर्सा सगळें आमकां बरें कर सोम्या म्हणून आमी तुका उलो मारिल्लो. सुरविल्लो एक म्हयनो दुसरो म्हयनो आमी तुजी आशिर्वादां भोगिल्लीं, सगळें बरें जाल्लें आसा आमकां. पूण ताच्या उपरांत ह्या तिसऱ्या म्हयन्यांत ह्या वर्साच्या आनी तो वळतावन आज पर्यंत आनी आतां आमी जून म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आज संभ्रमून जून म्हयनो येदळसो सुरू केला आसता. आमी आनीक एका तराच्या कश्टांत आसा हांव सोम्या. आमचें जिवीत आदल्या जिविता बरें न्हय, एका तराच्या बंदडेंत आमी आसा. तूं ह्या संवसाराक पिडे शिडे धांवन सुटका दिवंक आयिल्लोय. बंदडेंत आशिल्ल्यांक स्वतंत्र करूंक तूं आयिल्लोय, सुटका दिवंक तूं आयिल्लोय. आनी अशें आसता सोम्या, तूं एकलो मात्र आमकां बरो असो जून म्हयनो आमी सुरू केला. येदळस आमची इस्कोलां उक्तीन जावन आमच्या भुरग्यांनी परत इस्कोलाक वचूंक आसलें. बाबार्थाचे सतां शिकोवंक आयतारा दोतोरनेक येवन आमी आमच्या बाबार्थांत वाडोवंक आसलें. हरियक आयतारा मिसाक येवन तुजें आराधन करून तुका अर्घां दिवन तुजें उतर आयकून आमच्या आत्म्याचें पोशण जावन तुका घेवन आमच्या घरा आमचें दिसपट्टें काम करूंक आमी वेचें आसलें. परगांवांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांनी भुरग्यां बाळांनी आमी बरीं आसा, हांव सगळें बरें आसा म्हूण सांगलें सांगचें आयकत आसतना आमकां मस्त दादोशी जातली. पूण ह्या दिसांनी सोम्या परिस्थिती सगळी दुसरीच जावन आसा. आमची गरजो आनीक बंद आसात. इस्कोलांक भुरग्यांक वचोंक जायना, मिसां भेटोवंक भुरग्यांक बावडताचें सतां शिकोवंक आमकां साध्य ना. सभारचो लोक सभार रितीनी कसटोन आसा, काम नासतना पोटाक नासतना
ही पिढा आयलेल्या वरवीं ही पिढाय आपणाक लागत म्हणल्यार भिरांते वरवीं हें सगळें घडोवन आसा सोम्या. आनी ह्या वेळार सोम्या आमकां दुसरो कोणून आदार ना, तूं मात्र आमचो आदार आनी तूं मात्र आमचो भरवसो. पेद्रून सांगलेल्या वरी सोम्या कोणा सरशीं आमी वचूं, आमी आज सांगता हांव सोम्या खूब सोम्या आमी कोणा सरशीं वचूं, कोण आमकां धैर्य दीत, कोण आमकां बुजवण दीत, कोण आमकां सवकासाय दीत, कोण आमकां ह्या पिडेंत जावन सुरक्षीत सांबाळीत, कोण आमकां ह्या पिडेंत जावन सुटका दीत, कोण आमकां आमच्या सर गरजांक पावत. तूं आनी तूं मात्र अशें आसतना आमी तुका उलो मारता हांव सोम्या, तुका आमी समर्पण दिता आमच्या पापा साहेबाक, आमच्या सर कार्डिनलांक, आमच्या सर बिस्पांक. सोम्या ह्या कश्टांच्या दिसांनी विशेष कृपेन तांकां तूं बर वरते म्हत्वाचे निर्धार ताणें घेवंक आसात. इगर्जो आतां नितळ कर, उक्ते कर, तुज्या भुरग्यांक इगर्जे भितर घेवंक मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी तयारी करता आसतना तें कशें करचें म्हणल्या भशेन आमकां तुजें मार्गदर्शन जाय. सोम्या आमच्या ह्या धार्मीक मुखेल्यांच्या मतीक उजवाड तूं दी, तुजें मार्गदर्शन तांकां दी, पवित्रत्मेच्या सत्येन बळान जाणवायेन तांकां तूं बर सोम्या. सोम्या आमी तुज्या मुखार हाडटा संवसारांतल्या सर्व मुखेल्यांक. हर एका दिसा म्हणल्या बरी ताणें निर्धार करूंक आसात, एका वाटेन पिडेस्तांक सांबाळची, एका वाटेन पिडेस्त पिडा विस्तारिनाशें पळोवची, एका वाटेन कश्ट केल्ल्या लोकांक आदार दिवची. कश्टाचें काम सोम्या तूं तांकां आदार दी सोम्या, सारके निर्धार घेवंक तांचो स्वार्थ तांचो फायदो लेखीन आसतना तुज्या परचेच्या बरेपणा खातीर ताणें सगळें करूंक गरजेवंतांच्या गरजांक पावोंक तुजो आदार तांकां दी सोम्या. सोम्या आमी तुज्या मुखार हाडटा ह्या पिडे वरवीं मरण पावल्ल्यांक. सुमार 2.5 लाखाच्या की लोक संवसारार मरण पावला, ती सोम्या आमी बरवस्तांव तुज्या घरा आयल्यांत तुज्या मुखा मळाचो परजळ तांचेर दवरना, तांकां तूं ताणें आशेवची शांत समाधान दी. सोम्या ह्या घडये आस्पत्रेंत आशिल्ल्यांक, कश्टांत आशिल्ल्यांक, एक सुरपण भोगतल्यांक आमी तुज्या समोर हाडटा आसतना सोम्या तूं तांकां आपड गूण करचे सकत तांच्या कुडीन तूं वाळाशें कर सोम्या. तुजो पवित्रत्मो तुजो पवित्र स्वास गूण करची तुजी ती पदवी ह्या घडयेतून दाखय सोम्या. सोम्या ही पिडा आपणाक लागत म्हणल्यार भियान आशिल्ल्यांक ह्या पिडेचे टेस्ट करन रिपोर्टाक राखोन आशिल्ल्यांक तूं धैरान बर, तांचो रिपोर्ट नेगेटीव येवन दी सोम्या. ह्या कठीण कश्टांच्या वेळी डॉक्टर नर्सां आस्पत्रेचे शिबंदी विशेष रितीनी कश्ट वावंड करन आसा सोम्या. तांचे थंय हें बरें मौन गेल्ल्याक आमी तुका अर्घान दिता आसतना तांकां आमी तुज्या पांयतळा समर्पण दिता हांव. तांकां तूं ह्या पिडेंत जावन सुरक्षीत सांबाळे, तांच्या हाता पांयांक बळ भलायकी सवकासायत उंदी, तांच्या कुटुंबाच्यांचेरी तुजें बेसांवां तूं घाले. ताणें केल्लो त्याग सॅक्रिफीस तुजे मुखार येता आसतना तांच्या काळजांत ते कातारेची तृप्ती दादोसकायत उंदी. सर्व तरान ताणें केल्ल्या त्यागाक सॅक्रिफिसाक तुजे आशिर्वाद तांचेर तूं वचूं या.
सुमिया ह्या वेळी दाक्तेरां खातीर सर्व मुखेल्यां खातीर स्वयंसेवकां खातीर आमी मागतांव तांकांय तांच्या सॅक्रिफिसाक तुजें बेसां उदंड मापान तांचेर तूं घाल तांचेरी तुजी कुरपिया वाळाशी कर तांकांय ह्या पिडेंत हांव तूं सुरक्षीत सांबाळे सुमिया ही पिडा लागून एका तरांच्या भिरांतेंत आसची लोकांनी आसात लोकांनी लोकांक ही पिडा लागल्या पूण कळनासतना तांचें दिसपट्टें जिवन तेंची येवन आसात सुमिया तुका कितें सा साध्य न्हय तुका सर्व संगती साध्य थंड जा चूप राव म्हणून दर्यो तुवें शांत केलो ह्या मनशातून भायर वच म्हणटच खोटो स्पिरीत तुज्या उतराक काल जावन त्या मनशाच्या कुडींत हांव भायर गेल्लो आसा नितळ जा म्हणटात कोडकार नितळ जालो मरण पावल्यांक सयत उट म्हळें भायर यो म्हळें थालिता कुंभ म्हळें अंदी उठोवन बसलीं तुमचो जावन मरणांतलो भायर आयलो अशें जाल्ल्यान सुमिया आमी हो सगळो संवसारच ह्या संवसारांत आसल्या सर्वांक तुज्या पांयांत तळा समर्पण दिता हांव सुमिया ही पिडा संपूर्ण तरान तूं नाश कर कुर्सार तावन तुवें वारयल्लें तें रगत सर्गी त्या तुज्या आसना तावन सगळ्या संवसाराचेर तूं शिंपडाय सुमिया तुज्या एका सुत्रान पिडा तूं नपेंस कर तुजेर तमसो बरो असो सुमिया सुमिया पुरगांवांत आमच्या कुटुंबाची काम नासतना पिडेंत आनी सभार रितीन कसरोन आसात गांवांक तांच्या घरा सयत येवंक तांकां साध्य जावंक ना हांकां सगळ्यांकी आमी तुज्या पांयां तळा दवरता हांव सुमिया तांचो बरो सो तूं जा धैरान तांकां तूं बर तांकां काम पाटी मेळ्ळा अशें पिडेंत हांव तांकां पयस तून दवर आमच्या कुटुंबाचो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक हर एका तरान मोकल्या दिसांनी तांकां तूं आदार दी सुमिया आमी तुजे समोर हाडटा हांव आमच्या घरांनी आसलेल्या मालगड्यांक आनी पिडेस्तांक खाजरी जोड्यांक युवा जाणांक भुरग्यांक नेणट्या बाळांक बाळशांक सगळ्यांक आमी तुका समर्पण दिता हांव आमच्या भुरग्यांक तूं राखून वर इस्कलाक वचूंक तांकां जायनातल्यारी जाणवायेन तांकां तूं वाडय सुमिया इगर्जेक येवन बावार्थाचे सतां शिकोवंक तांकां साध्य ना तरी बावार्थान तांकां सुडसुडीत तूं कर सुमिया मुखल्या दिसांनी आमी क्रशेचें काम सुरू करता आसतना गरजेचो पावस तूं आमकां दी आनी सर्व रितीनी दिसपट्टो ग्रास जोडूंक आमी करचीं कामां आमची वावंटू आमची मिनत तुज्या बेसांवांनी तूं बर सुमिया आमचो हात तूं सोडी नाका तुवें जर तर आमचो हात सोडलोय आमकां कोणून सुना सुमिया असल्या बरवशान आमी तुका उलो मारता हांव सुमिया म्हजे सांगाता तूं राव कश्टां वेळी पिडे वेळी आकांता वेळी वारें वादळ येता आसतना मरणाची भिरांत म्हाका दसतना म्हजे सवाद सवेंच तूं राव नन्न हत्तीरा विरू ओ येसुवे Alleluia, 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 Alleluia.
ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಿನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. बाबा भयणीनो, ह्या आराधनाच्या निमाण्या घडयेक आमी आयल्या, हांव सुम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमी आतां आयतें जाता आसतना आमच्या काळजांतावन सुम्या कडेन आमी उलया, ताका कितें सांगया म्हणून आमकां भोगता ताका आमी सांगया. कठीण बेजाराय भोगिल्ल्या वेळार भिरांत दिसतना आमच्या आवय कडेन, बापाय कडेन, भावा कडेन, भयणी कडेन, एका मित्रा कडेन वा कोणाय कडेन आमी सांगचें आसा. पूण ह्या घडये आमी सगळीं एकात्त परिस्थितींत आसावन जाल्ल्यान आमी सोम्या कडेन मात्र आमच्या काळजांत बोगचें, भेम भिरांत खावचेणी आपादैर सवालां हीं सगळीं आमी सोम्याक सांगयत, मौनपणी सोम्या कडेन आतां आमी उलया.
उमगळा सुमिया या संजेच्या वेळार तुझे सवें होतोडो वेळ कुरसूंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्घान दिता आसतना आतां तुजे आशिर्वाद घेवंक हांव तयार जाता. सुमिया हांव तुजे कडेन लाल येवन मागतां तुजे आशिर्वाद ह्या आमच्या इगर्जे तावन ह्या आलतारी तावन तुका आमी उबारन तुजे आशिर्वाद दिता आसतना हे आशिर्वाद हांगासर तावन आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर फिरगजेंतल्या हर एका वाड्यांचेर हर एका कुटुंबाचेर कुटुंबांनी आसल्या सर्व तुज्या भुरग्यांचेर गांवांत तशें परगांवांत आशिल्ल्यांचेर पिडेस्तांचेर उतर प्रायस्तांचेर सगळ्यांचेर उदंड मापान आतां तूं धाड म्हणून आमी तुजे कडेन लाल येवन मागता हांव. आनी त्याच वेळार सुमी हांव तुजे आशिर्वाद हांगासर तावन आमच्या इगर्जेच्या ह्या अल्तारी तावन सगळ्या संवसारार संवसारांतल्या सर्व राष्ट्रांचेर हर एका सुवातेचेर विशेश जावन पिडेस्तांचेर दात्यारांचेर नर्सांचेर आस्पत्रेंत आशिल्ल्यांचेर वाटेर संपडलेल्यांचेर काम होगडायल्ल्यांचेर भियेल्ल्यांचेर कंगाल जाल्ल्यांचेर निराश्रितांचेर बावडतान शळिल्ल्यांचेर सवालां करतेल्यांचेर सुम्या उदंड मापान तूं आतां धाड म्हणून आमी तुजे कडेन मागतां. सुम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमी गव्या येद्या वडा सक्रामेंताक चित्र सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी पवित्र रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन तूं फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना आमेन. Thank you.
सैबिणी अमा पसोत विनती कर मोगाळ पुत्रा सवें अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव अंका भगवान कुरसचे करुवेन निवार अंका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन।